नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मये, दिवचल, अस्नोडा, नासनोडा आनी म्हापशेच्या लावार्थ्यांक म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वांटले. म्हजें घर हो सरकारान चालीक लायिल्लो म्हत्वाचो उपक्रम. हो उपक्रम म्हळ्यार गोंयचे जमनी आनी घरां सुदारणेंत एक मुखेल पावल आसा. किचकट कारणां खातीर ज्या कुटुंबाक हक्क नाशिल्लो, कायदेशीर मालकी नाशिल्ली, तांकां ह्या उपक्रमा वरवीं आतां हक्काचें घर मेळटलें अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. हाका लागून आतां अशा घरकारांक स्वाभिमान आनी सुरक्षे सयत तांकां आपल्या स्वताच्या मालकीच्या घरांत रावपाक मेळटलें अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. कारण आतां पर्यंत खूब जाणांनी केलें. समाजकारण कोणी करूंक ना. लोकांचें घर सारकें करपाचें काम कोणी करूंक ना. लोकांचें घर रितसर करपाचें काम कोणी करूंक ना. हांगासर लोकांक म्हणजे आमी जशें म्हणटा सदांच टांगती तलवार तेंच्या दवरून लोकांनी राजकारण केल्लें आसा. आमकां तें करपाचें ना. आमकां सामान्य मनशाचें घर हें तेजें घर ताच्या नांवार करून दिवपाचें आसा. म्हणून म्हजें घर ही योजना जी हाडल्या ही तुमच्या खातीर हाडलेली आसा, सामान्य मनशा खातीर हाडलेली आसा आनी तेंच घर ताच्या नांवार करून दिवपाक आमी ही योजना हांगासर राबयता. लोकायुक्ताच्या नेमणुकीची प्रक्रिया सरकारा कडल्यान सुरू आसा. नव्या लोकायुक्ताची नियुक्ती करतले अशें निवेदन ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी एका याचिकेवेल्या सुनावणे वेळार उच्च न्यायालयात केलें. ह्या निवेदना उपरांत उच्च न्यायालयान ट्रोजन डिमेलो हांची याचिका निकालात काडल्या. निवृत्त न्यायाधीश अंबादास जोशी हांचो कार्यकाळ सोंपले उपरांत राज्याचे लोकायुक्त पद रिते आसा. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. राज्याच्या सहकारी क्षेत्रात 2023-24 वर्सा 13,523 कोटी रुपया उलाढाल जाल्ली, जी 2022-23 वर्सा 9,923 कोटी आशिल्ली आनी आर्थीक कामगिरीत म्हत्वाची वाड जाल्या अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी जाहीर केलां. वित्तीय वर्स 2024-25 खातीर ऑडिट चालू आसा अशें म्हायती तांणी दिली. दुग्ध आनी प्राथमीक शेतकी पत सोसायटी आनी पत बँका सयत सुमार 1,000 सक्रीय पत सोसायटी आसात अशें तांणी सांगलें. तांणी मुखार जाहीर केलें की त्रिभुवन विद्यापिठां कडेन सहकारी अभ्यासात प्रमाणीकरण आनी पदवी कार्यावळी सुरू करपा खातीर MOU केला, जाचो हेतू ह्या क्षेत्रांत शिक्षण आनी कुशळटाय वाडोवपाचें आसा. 1 नोव्हेंबराक सहकार दीस मनयतले, उपरांत 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक मनयतले. तातूंत गोंयभर वेगवेगळे कार्यक्रम आसतले अशी माहिती मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी एक नोटीस जारी करून दक्षिण गोंयांतल्या मोडपाक आयिल्ल्या आनी असुरक्षीत इमारती विशीं जिल्लो प्रशासनाक म्हायती दिवची अशें कळीत केलां. अश्यो इमारती पालिकेच्या अधिकार क्षेत्रांत आसल्यार हे संबंदी म्हायती थळाव्या पालिकेक दिवची आनी नगरपालिका वाठारा भायर इमारती आसल्यार ते विशीं म्हायती संबंदीत भाग उदरगत अधिकारी कार्यालयाक दिवची अशें ह्या सुचोवणेंत म्हळां. दक्षिण गोंयांत अश्यो जायत्यो असुरक्षीत इमारती आसात ज्यो लोकांक रावपाक धोक्याच्यो थारूंक शकतात, पूण तातूंतल्या जायत्या अशा इमारतींनी लोक अजूनय राबितो करून रावतात. भौशीक सुरक्षेच्या नदरेन तशें करप धोक्याचें आसा आनी अशा इमारती संबंदी घडूंक शकता अशा खंयच्याय अप्रिय घडणुके खातीर इमारतीचो मालक जापसालदार आसतलो अशें नोटिशेंत म्हळां. अशा इमारतीक लागून कसलोय अपघात जाल्यार लोकांक मजत करपा खातीर 112 क्रमांकाची हेल्पलायन सुरू केल्या आनी कसली आपत्ती आयल्यार दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी केंद्रांतल्या नियंत्रण कक्षांतल्यान 2794-100 ह्या नंबराचेर संपर्क करचो असो उलो तांणी मारला. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन चित्रकला, डिजिटल कला, सर्जनशील लेखन, कथाकथन, गायन, संगीत, नृत्य आनी अभिनय अशा विविध कला प्रकारांत वेगवेगळ्या पिराय गटा खातीर राष्ट्रीय पावंड्याचेर ऑनलायन वर्सुकी कलांतर 2025 कला महोत्सव आयोजीत करतले. ह्या कार्यावळीचें खाशेलेपण म्हळ्यार बंदखण, वृद्धाश्रम, बायलां आश्रयस्थान, बाल सुधारगृह आनी अनाथाश्रमांतलीं भुरगीं सर्तींनी वांटो घेतात. कलांतर 2025 खातीर सगळ्या गटांत ऑनलायन प्रवेश अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 21 ऑक्टोबर आसा. फुटबॉलांत भारतीय वरिश्ठ दादल्यांचो पंगड आयज गोंयच्या पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमाचेर AFC आशियाई कप साऊदी अरेबिया 2027 क्वॉलिफायर फायनलींत सिंगापूर आड खेळटलो. कळंगूट असोसिएशनान गोवा प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तींत चर्चिल ब्रदर्साक 1-0 फरकान हारयलें. पणजे वेळच्यान नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 33.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.